आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो। नारी शक्ती, तरणाटे, शेतकार आनी गरिबांचे सक्षमीकरण, विकसीत भारताच्या उद्दिष्टांची पूर्तता सुनिश्चित करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गोंय भेटेर येतात। भारत उर्जा सप्तक 2024 ते उक्तावण करतले। भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरणान आपले 43वे बसकेंत अन्न सुरक्षा आनी मानक नियमन सुगम करपा खातीर वेगवेगळ्या दुरुस्त्यांक मान्यताय दिल्या। विशाखापट्टणमान काल जाल्ल्या दुसऱ्या कसलो ऑलिंपिक क्रिकेट खेळांत भारतान इंग्लंडाचेर 106 धांवड्यांनी जैत मेळयलें। आतां पुराय खबरो। येता त्या सार्वत्रिक वेंचणुकेंत देशांतले लोक भाजपाक व्हड जनादेश दितले असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला। NDA 400चो आंकडो हुंपतली आनी भारतीय जनता पक्षाक 370 सुवाती मेळटल्यो अशें तांणी सांगलें। तिसऱ्या कार्यकाळांत आपले सरकार जायते व्हडले निर्णय घेतले अशें तांणी म्हळें। NDA सरकाराच्या फुडल्या कार्यकाळांत भारत संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था जातली हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काल लोकसभेत संसदेच्या दोन्ही सभाघरांसमोर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्ल्या अभिभाशणावेल्या आभार प्रस्तावावेल्या चर्चेक जाप दितना उलयताले। सध्याच्या सरकाराच्या कामगिरीचेर भासाभास करतना मोदी हांणी म्हळें, म्हारगाय नियंत्रणांत हाडपा खातीर, आर्थीक विकासाक चालना दिवपा खातीर, पायाभूत सुविधांच्या निर्मितीचेर विक्रमी भांडवली खर्च आनी रोजगाराच्यो संदी निर्माण करपा खातीर जायते धाडसी उपक्रम केल्यात। फाटल्या 10 वर्सांत आपल्या सरकारान गांवगिऱ्या वाठारांतल्या गरिबां खातीर 4 कोटी घरां आनी शारांतल्या गरिबां खातीर 80 लाख पक्का घरां बांदल्यात अशें मोदी हांणी सांगलें। 40,000 किलोमीटर रेल्वे ट्रॅकाचें विद्युतीकरण केलां आनी 17 कोटी गॅस कनेक्शन्स दिल्या अशें तांणी मुखार सांगलें। बायलो, तरणाटे, शेतकार आनी गरिबांचे सक्षमीकरण विकसीत भारताच्या उद्दिष्टांची पूर्तता सुनिश्चित करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचें अभिभाशण ह्या 4 स्तंभांचेर केंद्रीत आशिल्लें आनी हे स्तंभ बळकट केल्यार देशाची उदरगत सुनिश्चित जातली अशें तांणी म्हळें। आतां जग भारताच्या अर्थीक विकासाची गती आनी व्याप्तीचें कौतुक करता अशें तांणी मुखार सांगलें। भारताक आतां संवसाराची डिजिटल अर्थवेवस्था मानतात अशें देशाची प्रगती आनी क्षमता अधोरेखीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें। मेड इन इंडिया कार्यावळी खाला देशान विक्रमी उत्पादन आनी निर्यात जावपाक लागले अशें तांणी म्हळें। पर्यटन क्षेत्रांत कोट्यांनी रोजगार संदी निर्माण करपाची तांक आसा अशें तांणी सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गोंयाक भेट दितले। सकाळीं सुमार 10:30 वरांचेर प्रधानमंत्री ONGC सी सर्वायवल सेंटराचें उक्तावण करतले। प्रधानमंत्री सकाळीं 11:15 वरांचेर भारत उर्जा सप्तक 2024 उक्तावण करतले। त्या उपरांत दनपारां 2:15 ते विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 कार्यक्रमांत सहभागी जातले। भारत उर्जा सप्तकांत वेगवेगळ्या देशांतले 17 परस चड मंत्री हाजीर आसतले। 35,000 परस चड प्रतिनिधी 900 प्रदर्शक हाजीर रावपाचे आसात। तातूंत कॅनडा, जर्मनी, नेदरलँड्स, रशिया, ब्रिटन आनी अमेरिका अशे 6 समर्पीत कंट्री पॅव्हिलियन आसतले। गोंयांत जावपी भौशीक कार्यावळींत प्रधानमंत्री 1,330 कोटी रुपयांच्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले। नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी गोंय ह्या संस्थेच्या स्थायी परिसराचें राष्ट्रार्पण प्रधानमंत्री करतले। नव्यान बांदिल्ल्या परिसरांत शिकवणी संकूल, विभागीय संकूल, चर्चा सत्रां खातीर संकूल, प्रशासकीय संकूल, वसतीघर, भलायकी केंद्र, कर्मचारी क्वॉर्टर्स, सुविधा केंद्र, खेळां मैदान आनी हेर सुविधा अश्यो वेगवेगळ्यो सुविधा आसात। नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ वॉटर स्पोर्ट्सच्या नव्या परिसराचें उक्तावण प्रधानमंत्री करतले। तशेंच दक्षिण गोंयांत 100 TPD एकात्मीक कोयर वेवस्थापन सुविधेचें उक्तावण प्रधानमंत्री करतले। 60 TPD ओलो कोयर आनी 40 TPD सुक्या कोयराच्या वैज्ञानीक प्रक्रियेच्या दृश्टीन ताची रचना केल्या। तशेंच अतिरिक्त वीज निर्माण करपी 500 किलोवॅट वीज निर्मितीच्या सौर उर्जा प्रकल्पाचोय तातूंत आस्पाव आसा। प्रधानमंत्री मोदी पणजी आनी रेस मागूस हांकां जोडपी पर्यटन उपक्रमा सयत प्रवासी रोपवेचो बुन्याद घालतले।
तशेंच दक्षिण गोंयांत 100 MLD उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचो बुन्याद प्रधानमंत्री घालतले. रोजगार मेळाव्या खाला प्रधानमंत्री मोदी सरकारी विभागांत नव्यान भरती जाल्ल्या 1930 कर्मचाऱ्यांक नियुक्ती पत्रांचे वितरण करतले. तशेंच वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांच्या लाभार्थ्यांक ते मान्यताय पत्रां दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरणान आपल्या 43वे बसकेन अन्न सुरक्षा आनी मानक नियमन सुगम करपा खातीर वेगवेगळ्या दुरुस्त्यांक मान्यताय दिल्या. केंद्रीय भलायकी सचिव अपूर्व चंद्र हांच्या अध्यक्षते खाला ही बसका नवी दिल्लींत जाली. अन्न उत्पादना खातीर ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्स BIS वा एगमार्क प्रमाणपत्र काडून उडोवपा खातीर वेगवेगळ्या अन्न सुरक्षा आनी मानक नियमनान वेगवेगळ्या दुरुस्त्यांक मान्यताय दिली. आरोग्य आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान निवेदनान म्हळां, सुदारणाक अंतिम रूप दिल्या उपरांत अन्नधान्य वेवसायांक सक्तीचे प्रमाणपत्र मेळोवपा खातीर वेगवेगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन वचचें पडचें ना आनी अन्न उत्पादना खातीर फक्त FSSAI प्रमाणपत्र सक्तीचे करतले. सगळ्या खातीर परवडपी आनी सुलभ भलायकी सेवा दिवपाचो सरकाराचो हेत आसा अशें केंद्रीय भलायकी मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलां. आंध्र प्रदेश आनी जम्मू काश्मीरांतल्या 4 नर्सिंग कॉलेजींची व्हर्च्युअल रित्या तांणी बुन्याद घाली. त्या वेळार ते उलयताले. भारतीय नर्सिंगच्या सेवांक परकी देशांनी बरीच मान्यताय मेळ्ळ्या. देखून भारतीय नर्सिंग शिक्षणाक संवसारीक मानकां बरोबरीत हाडप म्हत्वाचें अशें डॉ. मांडविया हांणी सांगलें. देशभरांत 157 नर्सिंग महाविद्यालयां बांदपाचें काम सुरू आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. देशांतल्या दंत आनी नर्सिंग महाविद्यालयांची संख्या वाडोवपाकूय सरकार कटिबद्ध आसा अशें डॉ. मांडविया हांणी सांगलें. तशेंच नवी दिल्लींत राष्ट्रीय दंत आयोगाचे नवे बांदिल्ले इमारतीचें उक्तावण मांडविया हांणी केलें. तशेंच तांणी नॅशनल डेंटल रजिस्टर NDR सुरू केलो, जो देशांतल्या सगळ्या दंत वैजांचो डायनॅमिक डेटाबेस आसा. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान आज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय बाल भवनांत 2 दिसांच्या उल्हास मेळ्याचें उक्तावण करतले. शाळा शिक्षण आनी साक्षरता खातें, शिक्षण मंत्रालय, उल्हास, नव भारत साक्षरता कार्यक्रमा खाला वेगवेगळ्या राष्ट्रीय आनी राज्य पावंड्यावेल्या कार्यावळींचें प्रदर्शन करपा खातीर 6 आनी 7 फेब्रेर 2024 मेरेन उल्हास मेला घडोवन हाडटा. वेगवेगळ्या राज्यांतले आनी संघ प्रदेशांतले 700 भाग घेवपी आनी शिक्षण मंत्रालयांतले 100 परस चड मानेस्त आनी वेगवेगळी संघटना ह्या कार्यावळींत वांटो घेतले. वित्तीय सेवा खात्याचे सचिव डॉ. विवेक जोशी हांणी एका बसकेन आयातदार आनी निर्यातदारांक जावपी बँकिंग आनी विमो संबंदीत समस्यांचो नियाळ घेतलो. काल नवी दिल्लींत जाल्ले बसकेन अर्थ मंत्रालय, परराष्ट्र मंत्रालय आनी वाणिज्य खात्याचे वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ई-बँक खरेदी प्रमाणपत्रां जारी करपाक कळाव आनी उरिल्ली रिणाची साधनां सयत खाशेल्या प्रश्नांचेर बसकेन चर्चा जाल्ल्याचें अर्थ मंत्रालयान सांगलां. ह्या वेळार बँकांनी नियामक सुचोवण्यांक पाळो दिवपाची खात्री करून तांचे संबंदी गरजेची कारवाय केल्या उपरांत वेवसायीक वेव्हाराची सुविधा दिवपाचें काम चालूच दवरलां अशी माहिती बँकांनी दिली. ह्या संदर्भात आवश्यक प्रक्रिया सुरळीतपणे सुरू उरतली हाची खात्री करपा खातीर आवश्यक अनुपालन संबंधीत पैलू तपासून समस्याचें त्वरीत निराकरण करपा खातीर बँकांक गिरायकां सोबत काम करपाचो सल्लो दिलो. डॉ. विवेक जोशी हांणी बँकांक तांचे समोर येवपी समस्यांचे विविध श्रेणींत वर्गीकरण करपाचोय सल्लो दिलो. विशाखापट्टणमांत जाल्ले दुसरे कसलापी क्रिकेट मॅचीन भारतान इंग्लंडाचेर 106 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. पयल्या डावान यशस्वी जयस्वालान केल्ल्या द्विशतकी खेळीक लागून भारतान 396 धांवड्यो जाल्यार इंग्लंडान 253 धांवड्यो केल्यो. ताका लागून मेळिल्ली 143 धांवड्यांची आघाडी भारताक विजया कडेन घेवन गेली. दुसऱ्या डावान शुभमन गिलच्या शतकाक लागून भारतान 255 धांवड्यांचो पल्लो गाठलो. भारतान इंग्लंडा मुखार जैता खातीर 399 धांवड्यांची मोख दवरिल्ली. ताचो फाटलाव करतना इंग्लंडाचो दुसरो डाव 292 सोंपलो. ह्या 5 मॅचीच्या माळेन भारतान 1-8 अशी बरोबरी साधली. तिसरो कसलापी खेळ 15 फेब्रेर सावन राजकोटांत जातलो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. नारी शक्ती, तरणाटे, शेतकार आनी गरिबांचे सक्षमीकरण, विकसीत भारताच्या उद्दिष्टांची पूर्तता सुनिश्चित करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गोंय भेटेर येतात. भारत उर्जा सप्तक 2024 ते उक्तावण करतले. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरणान आपले 43वे बसकेन अन्न सुरक्षा आनी मानक नियमन सुगम करपा खातीर वेगवेगळ्या दुरुस्त्यांक मान्यताय दिल्या. विशाखापट्टणमांत काल जाल्ल्या दुसऱ्या कसलापी क्रिकेट खेळांत भारतान इंग्लंडाचेर 106 धांवड्यांनी जैत मेळयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.